This morning, the heritage building in Panjim that collapsed during Friday's storm was scheduled for demolition. However, the building's occupants tell a different story. They claim the CCP had granted them permission to repair the historic structure, not demolish it. According to the residents, the demolition occurred without any prior notice. आम्ही आता सद्याक पणजे आहा जे गीता बेकरी कडेन जे बिल्डिंग तुम्ही पहिले ओल्ड हेरिटेज घर आसले हांगासर जे कोलॅप्स जाल्ले आनी रस्त्यार पडटाले हेजे फातर तर हांकां आमी थोड्या लागून आमी हिंगा विचार केले जे हिंगासर ऑक्युपंट्स आसले जे बिल्डिंगेचे ह्या घरान ताणें सांगलें की तांकां काल CCPन 22 तारखेक एक नोटीस धाडलेली की तांचें स्ट्रक्चर सारकें आहा ते शॉपार रेस्टॉरंट आहा तेंची तांकां सांगलेलें ऑक्युपंटांक की तांकांची भायर सरा की 3 दिसां भितर तांणी एक ऑर्डर काडलेली ओनराक ते रिपेर करपाक जरी तर ते ओनर रिपेर करना जाल्यार ताणें सांगलेलें की CCP वील गिव ऑर्डर फॉर द ऑक्युपंट्स हू आर देयर रेस्टॉरंट बी तांकां रिपेर करपाक परमिशन दितले तर आयज अचानक ते सांगता की आयज सगळे ते CCPचे JCP घेवन येयले आनी ते डिमॉलिश करपाक लागले अंडर द डिजास्टर मॅनेजमेंट फॉर द सेफ्टी ऑफ द पीपल. खूब जवळ जवळ 1942तल्यान हे आमचे कडले पोजिशनान आसा. सो पयलू डॅडी चलयतालो आते चलयताले आनी आतां हांव चलयतालो जाल्यार 18 वर्सां जालीं चलयता. आतां प्रोसेस जाला कितें एक्चुली आमकां भायर सराक सांगलेलें बिकॉज इट इज डेंजरस बिल्डींग आनी सांगलेलें आमकां रिपेर करूंक दिता म्हणून आनी इवन आमचे कडेन नोटीस सुद्दां आसा ही पळय की आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें इफ कमिशनरान CCP कमिशनर सांगलेलें की आमकां हांगसर दाखयल्लें की हांगसर ही पळय विदीन 3 days ओनराक सांगलेलें रिपेर कर म्हणून ना जाल्यार हें करपाक आमकां ऑक्युपंटांक स्ट्रक्चर रिपेर करपाक आनी रिकन्स्ट्रक्ट करपाक आमकां दिता म्हणून सांगलेलें. म्हणून आमी कितें केलें आमी जे इम्पॉर्टंट कितें आशिल्लें जशें की फ्रीज बीन आशिल्लें पण तितकेंच आमचे भायर काडलें आनी बाकी सगळें जे आसा पळय न्हू आमकां रिपेर करूंक मेळटलें न्हू सो म्हणून आमी तें भितून दवरलेलें सगळें. सो आयज जे सडनली सकाळीं फुड्या मशिनरी घेवन येयल्या सगळे जाण आनी म्हागेलो भाव हांगसर येयल्लो सो भाव म्हणपाक लागलो ते मशिनरी घेवन येयल्या सो हांवें विचारलें कित्याक लागून येयलें तें विचार CCPक. सो CCPक विचारलें आमकां डेमोल्युशन ऑर्डर काडल्या म्हणपाक लागले कलेक्टरान अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट. हांवें म्हणलें विदावट इंटिमेटींग आमकां इंटिमेट करनासतना तुमी डिजास्टर मॅनेजमेंट काडा नाल्यार खंयचे काडा पुरो आमकां एटलीस्ट आमकां 2 दिसाचो टायम दी न्हू भितरलें सामान काडपाक. आमकां सांगलां की हें रिस्ट्रक्चर करपाक मेळटा रिपेर करपाक मेळटा म्हणून आनी हेजी खूब लायफ आसा म्हणून सांगलेलें बिकॉज ह्यो जवळ जवळ हाफ मिटराचे पावण मिटराचे सुमार त्यो वॉल्स आसा. सो एक्चुली हें सामकें इनजस्टीस जाल्लें आसा आमच्या टॅनन्साचेर सामकें टोटली बिकॉज कलेक्टर आयज सकाळीं ऑर्डर पास करता काल तेंचे असेंब्लीन कितें जालें म्हणटा आनी तेंच्यांनी आयज सकाळीं फुडें आमकां मशिनरी हाडून हांगसर तेकयता म्हळ्यार हें खंय तरी आमकां आमचेर अन्याय जाल्लो आसा. सो ह्या गव्हर्मेंटान पळोवपाक जाय. पूण परिस्थिती आहा ती आतां ते मोडटा ते सारकें आहा परिस्थिती मोडटा पळय न्हू आतां पळय ते सायडीचे जे स्ट्रक्चर आशिल्लें पळय न्हू दॅट इज ऑब्वियसली लोकांक रस्त्यार चलता आसतना हें करपाक पडोन पडटा पूण हांव म्हणटा ते सायडीचे मोडा तुमी बट हें फूल स्ट्रक्चर मोडपाची तुमकां गरज ना. स्ट्रक्चर मोडटा फूल स्ट्रक्चर मोडटा आतां तेंच्यांनी ऑलरेडी फाटल्यानसून स्टार्ट केला न्हू फूल स्ट्रक्चर मोडटा खंय. एक्चुली आमकां कलेक्टरान कमिशनरान सुद्दां सांगलेलें की तुमचें फूल स्ट्रक्चर मोडून सायडीकचेच काडून हें करता आनी आमकां इन्शुरन्स दिल्लें की तुमकां स्ट्रक्चर रिडेवलप हें म्हणजे आमकां रिपेर करपाक आमकां परमिशन दिता म्हणून बोबली दिल्लें आनी हेजेरूय बरोवन दिल्लें आसा आमकां कलेक्टराची नोटीस आहा पळय हेच्यो कमिशनराच्यो CCPच्यो. Shrishti Athanikar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.